साहेब देवळा गेलो पूण खाल्या खातीर गेलो ते वचून खाल्यांक केलें. ए चर्च कंट्रोल्ड बाय क्लर्जी लायक ए डिक्टेटर. एक सर्वाधिकारी म्हणल्यार बरी ताणें पोवी सभेंत सगळें ताणेंच निर्धार करचे, कोणाक इसारचें ना. ताणें सांगलें जायचे, ताणें केल्ल्यांचो नियम. जोझफ स्ट्रिकलँड टायलर डिएसिसचो बिस्प टेक्सासांत काडिल्ली गजाल मस्तू खबर जाल्ली गजाल. आनी तोय जाल्यार आतां जाल्यार तो त्या विशयांत विवर्सिता, इंटरव्यू दिता, समजयता. पूण नीज जावन म्हाका कित्याक काडलो म्हणून, तुका कित्याक काडलो नीज जावन म्हणल्यार तो कांय सांगूंक वचना. पाप साहेब बोडील ताणें एक संगत सांगली जाल्यार मी सांगा मी पयशे खाण घेवन वचो म्हूण सांगल्यार विशय तेंत मुग्ध जाता. पूण हे खंयच्या विशयांत म्हूण ताणें सांगला म्हूण सांगिता की समज आनी सावला. मोगाच्यानो समर्थ आनी सावलां कार्यक्रमांत तुमकां समेस्तांगी स्वागत. आज समर्थ आनी सावलांचो 100वो अंक आनी ह्या आयच्या संवाद कार्यक्रमाक आमचे संगी आमचे गवळी बापा आसात. तुमच्या समेस्तांच्या नांवान हांव गवळी बापांक स्वागत म्हणटा. वेलकम. थँक्यू. थँक्यू फादर अनिल. फाटल्या दिसांनी थोडी इसारलेली सावलां, आनी तशेंच मोतीक आयिल्ली थोडी सावलां आज बिसायबा लागीं हांव विचारतां. हांव चिंता बिसायबाच्या गूढ समजवणेन आनी तशेंच विशाल जाणवेन आमकां सगळ्यां की जापी मेळटले आनी सुक्त जापी मेळटले म्हणून. गवळी बापानो फाटल्या दिसांनी एक दोन संगती हांवें अशेंत मिडियान ते पळयले, लोकांनी उलोवचे हांवें आयकले. ते पाप साहेबान सांगले संगती एक कालीन म्हूण सांगल्यार ताणें सांगले क्लेरिकलिजम. ते क्लेरिकलिजम इज ए वीप, इज ए स्कर्ज म्हूण तो म्हणू लागलो. आनी हें खंयच्या अर्थान सांगलें म्हणून आमकां माध्यमा मुखांत आयकलां सगळें कळचें ना. तुमी रोमांत आशिल्ल्यात आनी तशेंच अशें तुमी बिसायब सांगाता मेळटा आसतना एकामेकाक उलयता आसतना सामान्य लोकांचे वरनी सडीत तुमकां कळीत आसूं पर ह्या विशयान कितें गे म्हणून. खंयच्या अर्थान पाप साहेबान क्लेरिकलिजम इज अ वीप या स्कर्ज म्हूण सांगलें गे म्हणून इल्लेशें आमकां मतीक उजवाड मेळच्या खातीर तुमच्या लागी सारचें. फादर अनिल, हो एक अवकाश दिल्याक आनी हे 100वे आवृत्तीचे कार्यक्रम करच्याक म्हाका आपयल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सुरू थोड्या आयिल्लो म्हण उडास आसा. हय, ताज्या उपरांत मध्ये घात हेर सभारांनी हे समर्थ आनी सवालांचे कार्यक्रम ताका जाय पुरतो ताणी पुरस्कार दिला, तांचो काम जालां. तुमचो उपकार भोवता हें काम केल्ल्याक. आतां फाटल्या थोड्या दिसांनी व्हिडियोंत आसात आनी लोक क्लेरिकलिजम विशयांत उलयते आसा. पाप साहेबाची उतरां ते थोडी कांड मात्र सांगते आसात. हांव ताचो इल्लो कॉन्टेक्स्ट वा पाठ तर सांगता. प्रत्येक जावन हे केदाळा सांगले गे म्हणून पाप साहेब क्लेरिकलिजमा विशयांत केदाळे उलयते आसा. पयलें तावन उलयते आसा. क्लेरिकलिजम म्हळ्यार नीज जावन एका ह्या जागान आपुणूच सर्वाधिकारी म्हणल्यार बरी पोवी सभेचेर आडळते सोलोवचे. ए चर्च कंट्रोल्ड बाय क्लर्जी लायक ए डिक्टेटर. एक सर्वाधिकारी म्हणल्यार बरी ताणें पोवी सभेंत सगळें ताणेंच निर्धार करचे, कोणाक इसारचे ना. ताणें सांगलें जायचे, ताणें केल्ल्यांचो नियम आनी ताणें गल्लीच मांडावळ. दुसऱ्यांनी कोणेंय काले सांगल्यार तो आयकना. तस जाल्यार एका स्थितीक आमी क्लेरिकलिजम म्हणयत. म्हळ्यार एक इजम, एक तत्व. इजम म्हळ्यार एक तत्व. तातूंत क्लर्जी वा याजक वा बिस्प ते सर्वश्रेश्ठ. उरलो लोक लेखा भायर म्हणल्यार बरें निर्धार करचे एकल्यान साधारण वा ताच्या सांगात आसल्यान त्या ग्रुपाच्यानी. शिवाय सामान्य लोकांक पवित्र स्नान घेतल्या इतर जाणांक सांगात घेनासतना निर्धार करून तांचेर तांचे निर्धार थापचे साधारण क्लेरिकलिजम म्हणून अर्थ करयेत. देखून हातूं एका तराचे एका मनशाचे या थोड्या मनशांचे अधिकार सोलचो. सगळ्या पवित्र स्नान घेतलेल्या लोकांक लेखा भायर दवरचे. हे पोवी सभेक खंडीत जावन एक खर्ग, एक शिराप असल्या बरीच एक वोड मार पोवी सभेच्या देसवाटेक शिवाय बऱ्यापणाक न्हय म्हणलें पाप साहेब आमच्या मतीक हाडटा. तें पयलें तांव सांगून आसलो तो. पूण परच्या पोर ऑक्टोबराच्या 25 तारखेर ह्या सिनोद सभेचा संदेश दिल्लो आसा. त्या संदेशांत ह्या विशयांत जें कितें तुमी सांगिल्लें आसा ते शब्द तांतूं आसात. 25 तारखेर इंग्लिशांत ती मेळटा जाय जाल्यार वातिकनाच्या वेबसायटार. आनी हातूंत कितें सांगलां हांव सुरू पाप साहेब सांगता नीज जावन पवित्र सभा म्हळ्यार एक पवित्र स्नान घेतलेल्या लोकांचो जोमो. आनी पवित्र सभा एक आवय,
एकपविसभा आमची आवई मातृनी आमची शिक्षकी आणि तिचे रूप एक स्त्रियेचे रूप फेमिनिन फॉर्म म्हणतात. आणि जसे आमच्यो आवयो आणि आमच्यो बहिणी या आमच्यो आजयो का बावार्थ शिकयता तांच्या भाषेनच आमकां शिकयता तो बावार्थ आमी तांच्या तोंड घेतला. आमी हरियकल्यांनी या जागांनी धार्मिकांनी या बिस्पांनी या कोणे सामान्य लोकांनी जाल्यार घेतलो हो बावार्थ आमच्या स्त्रियांत आवन आमच्या पवित्रसभेच्या स्त्रियांत आवन आजयेंत आवन आवयेंत आवन भयणींत आवन. आनी तसले बसेचें रूप पवित्रसभेक आसा. पूण पवित्रसभा नियंत्रण करची थोड्या दादल्यांनी बावार्थ शिकोवचो सडावत आमकां ल्हानत आवन कोणे कोणा तावन आमी घेतलो बावार्थ आमी बावार्थ घेतलो सडावत स्त्रियांत आवन. आतां देखून हांगासर दिसचे एक तुमकां दिसता निर्धार करचें काम कोण करता आनी बावार्थ शिकोवचें काम कोण करता. देखून पवित्रसभेचें तें नीज रूप आमी समजो जाय जाल्यार पवित्र स्नान घेतलेल्या लोकांच्या सक्कड लोकांक एक आत्मा आसा म्हणजे जाणें आनी सक्कड लोकांक सांगाता एक जाणवाय आसा आनी ही जाणवाय वापरन पवित्रसभा आमी सलय जायी. देखून सिनोडल चर्च म्हळ्यार पवित्र आत्मो आमकां सक्कडांक पवित्र स्नान घेतलेल्यांक एक त्या लावणी कशी आसा एक मागणी कशी आसा तो आमचो आंतरीक शिक्षक. तशें जाल्ल्यान सगळी पवित्रसभा सत्मांच्या संगतींत सुकोवन पडना. द होल चर्च बिईंग एनॉयंटेड बाय द होली स्पिरीट डजंट कमीट मिस्टेक इन बिलिव्हिंग इन फलिबिले इन क्रेदेंदो म्हणले एक उतर आसा वातिकान दुसऱ्या महासभेच्या पवित्रसभेच्या विशयांतल्या दस्तावेजांत 12व्या अंक्यांत. आनी सगळी पवित्रसभा ती कितें सत मानता त्या संगतीन ती सुकोवन पडना. आदींत हांव येदोळ पर्यंत सुकनासतना आसा आनी ह्या संगतींनी पवित्रसभेन सभार पवटी सर्व लोकां कडेन विचारन आमी कितें समजता म्हणून ते आमचे मालगडे आमचे याजक वा आमचे बिस्प शिकयता जाल्यार आमी कितें समजता आनी पातयता म्हणून आमी तें कशें पातयता आमी तें कशें पातयता हाव वी बिलीव ते आमकां शिकोवचे आमच्या सामान्य लोकांक. देखून आतां चिंतया आतां डिसेंबराच्या 8 तारखेर कितें मोरयेचे खाताबीण गर्भिसंभाचे फेस्त निश्कळंक गर्भिसंभाचे फेस्त आनी गर्भिसंभाच्या फेस्ता दिसा आमी मरी कितें मरी एक पाप कत नासतना मरी तिच्या आवयच्या कुशव्यांत गर्भिसंभावली म्हणून पातयता. पवित्रसभेन तें सोदून काडलें. कशें सोदून काडलें मोरी थंय किरलात आसतना कोणें पळयल्लो ना आदावच्या पातकासो वसो तिका लागला गे ना म्हणून तरी जेजू पाताक नातलो हेर सगळ्या संगतीन आमचे बरी आसलो जाल्यार पाताक नासतना तो जल्मलो आनी पातक्यांक ताणें सुटोवच्या खातीर. तर जेजू पाताक नातलो जाल्यार आदावचें पाताक मोरयेक आयिल्लें गी वा खंय रावलें तें खंय घड घाली देवान जेजूक हें नातलें बरें आनी पवित्रसभेन असो नियाळ करन म्हळें मोरी तिच्या आवयच्या कुशव्यान किरलात आसतना देवानी एक गड गली आदावच्या पातकासो वसो तिका लागून आनी तशें जाल्ल्यान तिचे थंय सैमाचे पाताक नातल्ले आनी तिणें ती वडणी नातली देखून वैयक्तीक तरांनी तिणें पाताक करूं ना म्हणून आनी तशें जाल्ल्यान ती सर्व संगतीनी कुरपेन भरलेली आनी तशें जाल्ल्यान जे सर्गार्थान गब्रियलीन सांगिल्ले उतर कुरपेन भरलेली आनी मरयेन ती कुरपा होगडावना पाताक करन आनी आदावच्या पदकासय वसो लागनातले बरी जेजू क्रिस्ताच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणाक लागून तिका देवान पयलेच राखून वेली म्हणून पवित्रसभा सांगता. आनी तशें आसतना पूण हे सत अशें आमी सत मानचे आमकां कशें पावलें तें आमकां पावलें प्रत्येक जावन आमच्या मालगाड्यांत आवन आमकां शिकयल्ल्या बावार्थांत आवन आमी करच्या आचारणांत आवन आनी आमच्या प्रत्येक जावन आमच्या आवयनी आमच्या मतींत तें गेल्लें आसा. आनी तशेंच त्या घडये पाप सायबान तवळच्या पियुस 9व्यान सगळ्या संवसाराच्या बिस्पांक विचारलें तुमच्या तबेन दिल्ल्या लोकान मोरयेच्या कथावीण गर्भिसंभा विशांत कितें सत मानतात तें तुमी सोदून काडून म्हाका सांगा जाय कितें तुमी तें पात येतात गी मोरयेक खंयचेच पात कसो वसनासतना देवान राखली म्हणलें तुमी सत मानतात गी म्हणून ताणें सवाल विचारले आनी हें सत पासारचो आतां आईन वेळ गी म्हणून ताणें विचारलें. तें विचारलें कोणा हाडें तुमी तुमच्या लोकां कडेन विचारी जाय म्हणून लोकां कडेन विचारी जाय कारण कितें लोकांक
तांकां शिकोवण दिवपी पवित्र आत्मो आसा सगळ्यांक. तो आमचो आंतरीक मेस्त्री. सांजू हांव म्हणटा तुमकां आनी एकलो शिक्षकाची गरज ना, कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मो तुमकां दिला, तो तुमकां शिकयता. देखून सगळ्या पवित्रान घेतलेल्या लोकांक पवित्र तेलावणे मारिफात, पवित्रात्म्याच्या तेलावणे वा माखणे मारिफात ही एक गुंडायाची जाणवाय आसा. आनी आमी ते पात्यो एखादो सूख कोणें शिकयल्यार तक्षणच लोक उठता ते सूख म्हणून. आनी तशें आसतना आमी कितें सत मानता तें पवित्र साहेबान आमकां जगोवन दवरलां, लोकांक तें सत वयी आमी पात्यता म्हूण सांगलें, पाप साहेबान तें पसारलें. तीच रीत मागीर पियुस बाराव्यांनी वापरली. मरियेच्या स्वर्ग वरणाचें फेस्त वा असुमसाम वर्साचें फेस्त तीच रीत वापरलें सगळे लोकां कडेन इसारलें. म्हळ्यार असो कीर्त अर्थ कितें म्हळ्यार सगळ्या पवित्र साहेबाच्या हरियेका सांद्यांत हरियेका पवित्र स्नान घेतलेल्या मनशान तो ताणें विश्वास रावन देवाक नेगार करून असो खंडीत जावन विश्वासी रावलो जाल्यार त्या मनशा थंय खंडीत जावन पवित्रत्म काम करता. आनी हो पवित्रत्म पवित्र सभेचो आत्मो, द सोल ऑफ द चर्च. ओके, तशें जाल्ल्यान ह्या पवित्रत्म्याच्या बळान आमी कितें सत मानता तें उरता. आनी तशें आसतना एका याजकान या बिस्पान हेरांचेर नियंत्रण दवरून ताणें सांगलें बरी मात जायचे म्हणून वा ही गरजेचें एडमिनिस्ट्रेशन करतना हे तर खंयच्योय संती करतना लोकां कडेन इसारूंक ना, हांव विगार हांवें सांगलें बरें जायचें म्हाका हांगा अधिकार दिला अशें म्हणून सांगून हेर लोकांक देगेन चिल्लून उडयलें जाल्यार ताका क्लेरिकलिजम म्हणटात. म्हळ्यार तो लोकांक देवान दिल्ल्या देण्याचें गणणें करिना म्हण जालें, तांकां तो त्या रितीन बांदून हाडिना. पूण आमच्या मंगळूरच्या पवित्र सभेन आनी सगळ्या पवित्र सभेंत ही आतां आसा रिवाज, आमी लोकां कडेन इसारता. आमकां फिरगत सभा आसा, आमकां गुवळीक परिशद आसा, आमकां आर्थीक परिशद आसा. विगार एकलो निर्धार करिना, थोडे कांय करतात कोण ना ताका क्लेरिकलिजम म्हण येत, तो एकलोच निर्धार करता जाल्यार. पूण डिसिजन मेकिंग म्हणटात निर्धार करची संगत ती आमी सगळ्यांनी सांगात मेळून करची, मागीर एकल्या निर्धार घेवचो. डिसिजन टेकिंग म्हळ्यार एकल्यान निर्धार घेवचो, म्हळ्यार ताणें कोण एकल्यान जबाबदारी घालून दस्तखत घाली जाय. सगळ्यांनी सगळ्यांनी आसूंक जाय, पूण सगळ्यांक मेतेर करचें काम आमी करचें तें ताका त्या कामाक पाप साहेब म्हणटा सिनोडल चर्च म्हणून. ताच्या समाबद्ध विरोध क्लेरिकलिजम एकल्यान करचें. पवित्र सभा एकल्याची आसतनाय, हांव पवित्र सभा म्हणूंक जायना, बिस्पू देखून हांव पवित्र सभा म्हणूंक जायना, तुमी या जाग देखून हांव पवित्र सभा म्हणूंक जायना. आमी सांगता पवित्र सभा, हांव एक सांदो, एक सांदो म्हाका जबाबदारी दिल्या वय बिस्पाची, तरी पूण हांव एक सांदो ह्या पवित्र सभेचो. हांव तू संपूर्ण पवित्र सभा, आय एम द चर्च म्हणून हांवें सांगल्यार हांव सुकोवन पडटा. आनी ह्या पाठतळार पाप साहेब आमकां एक जागवणी दिता. आतांच्या काळार जर तर खंयच्याय एका फिरगजेंत ह्या पवित्र सभेंत एकलोच मनीस प्रत्येक जावन दादल्यांक तो अधिकार दिला, वड दू दादल्यांक दिल्या आनी ते निर्धार करचे आनी दस्तखत घालचे आनी काम करचे पुराय याजक वा बिस्प करतात, तशें जाल्ल्यान ह्या स्त्री पवित्र सभेचें स्त्रीपण म्हण आसा कितें फेमिनीन नेचर ताका चड आमी गांवांत दिनासतना निर्धार करचे आमी करते आसा. हांव थोड्या कडे सगळ्यांनी न्ही, तस जाल्यार ते रूप बदली जायी म्हणून पाप साहेबाची आशा आसली. आनी देखून ती आतां फाटल्या 21 जावन आतां 26 पर्यंत येवच्या वर्सा पर्यंत लांब सिनोद सभा आमी काल म्हणटात करता करताना शिकची रीत ही सिनोदाची रीत आमी करता करताना शिकची. आनी तशें आसतना आमी बिगारांनी जावंक पुरो सहायकांनी जावंक पुरो हांव पाद्र्याक म्हाका वोट मेळ्ळ्या म्हाका सकट गोत्ता हांवें सांगिल्लें सामा हांवें शर्मावर सांगचें अशें आनी तुमी जाय जाल्यार आयका तशें म्हणची रीत या हे म्हजे नियम हांगा खर केल्ले या फिरगजे हे नियम म्हणून सांगून लोकांचे खंयचेय आयकना जाल्यार तें क्लेरिकलिजम तें पवित्र सभेक एक बादाक मारेकार खर्ग म्हण येत. तस जाल्यार ह्या जाकांनी इल्लेशें सत्राय सांबाळचे बरी क्लेरिकलिजम म्हणून आयकत आसतना हांव त्या पदकांत पडोवन जो पवित्र सभेक हांवें नाच करून जो पवित्र सभेच्या सगळ्यांक हांवें बांदून हाडी जाय म्हणलें ताणें चिंती जाय. देखून पाप साहेब त्या लेखान खर्ग म्हणून आमी समजवेत. याजक आनी बिस्प पवित्र सभेचो होरेत जावन आसच्या या पवित्र सभेचे मस्तक जावन आसच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताचे व्यक्तित्व नेसोवन हे मणयर्पण चलयता. आनी अशें जेजू क्रिस्त होरेत आनी मस्तक याजक ताचे प्रतिरूप पवित्र सभेचो सेवक गवळी आनी मस्तक तशेंच पवित्र सभा तिचें स्त्रीपण सक्कड मनशां आमी सांगता. ह्या
एकवटांत आमी सांगत आसता. देखून दोनूय संगती गरजेच्यो आसात. आनी एक विशय पापसाहेबान सांगले, सांता मार्ता कोपेलांत मीस भेटयत आसतना ताणे एक विशय सांगलो. तेका लागून म्हण सांगल्यार आज काल आमकां पोवीस सभेंत प्रायस लिस्ट पळोवंक मेळटा. हे पळयत आसतना एका रितीचो शीण ताणें विचारलो. स्पश्ट निर्दिश्ट रितीन हे म्हूण सांगूना, पूण पोवीस सभेंत असले एक सिस्टम पळोवंक मेळटा, इंस्टिट्युशनलायजेशन हे पळोवंक मेळटा. हांवें ह्याच्या विशयान तूं पळयता आसतना एक सांगत पळोवंक मेळ्ळी, कारण म्हण जाल्यार देवळांत जेजून शुद्ध केलें सगळो वेपार आसलो, तशें परत्यान भोंवटी फाटल्या दारांतल्यान जावंक पुरो हें परत्यान भितर सरलां. एकएका संस्काराक या साक्रामेंताक असले प्रायस लिस्ट टॅग आसा, ताका मिसांगे आसात आनी उरलेगे आसात अशें म्हणून. पापसाहेबान एक संघ सांगले, हांगा रोमांत तेंपार आमकां पळोवंक मेळना, दुसऱ्या कडेन खंय आसा अशें म्हण ताणें सांगलें. एक उल्लेख करचो जाल्यार आतां सांगले बरी मिसांक, आमच्या मिसांक आयताराच्या मिसांक आनी ताज्या उपरांत फिक्स डेट आशिल्ल्या मिसांक अशें पर आमच्या लागीं विंगड विंगड आसात. उरले साक्रामेंताक चड जावन पळोवंक मेळनात खंयच्या विशयान म्हण करतलो, पूण एका दोळ्या मिसा विशांत जालें जाल्यार आमकां आतां पापसाहेब बोडील ताणें एक संगत सांगली जाल्यार मिसांक आमी पयशे खाण घेवन वचो म्हूण सांगल्यार विशय तेंत मूग जाता. पूण हें खंयच्या विशांत म्हूण ताणें सांगलां म्हूण सांगिता गी प्रायस लिस्ट हें त्याच दिसाच्या ताच्या संदेशांत आसा. 25 तारखेर ऑक्टोबराच्या सिनोदाचे अखेर करतना तातूंत हें आसा हो विशय पयलीं सांगलां. आनी थोड्या तेंपा आदीं ताणें सांगलें मिसाक इतलेच पयशे म्हणून निर्दिश्ट करून वचो, लोकांक सगळ्यांनी ताणें आण घाल्ल्या ते सामान घालून मिसाचे पयशे दिले, तांच्या वचत मिसां भेटयचे म्हणून. थोडे कडेन ती रीत चलता रोमांत, हांव आसल्या फिरगजयंती ती रीत चलता, वचून कितले पयशे घालताय ते. पूण ताणें एक नांव दिवचे जालेल्या त्या सांवा खातीर महागजय म्हणून ते आसा, थोड्या फिरगजांनी आसा. बापसाहेबान सांगली ही रीत सगळ्यांनी ती प्रॅक्टिकल गी म्हणून कळीत ना, पूण आमच्या दिसेंत आमी कितें आदीं तावन आसली रीत कितें म्हळ्यार एका मिसाक ते मिसाचे तास न्ही मिसाचे मोल न्ही तरी मीस भेटयतल्या पाद्रपाच्या ताच्या करसा खातीर म्हणून आमी ते दिवचे. देखून तो सगळो दीस ते काम करता जाल्यार ताका हेर खंयच्या आतां पिडेस्तांची मागणी व्हरता जाल्यार या कुंभार व्हरता जाल्यार ताका तातूंत येना सांबाळना, ताका कांय ना, ताका तास ना, कुंभसाराक तास ना. बसून वरांगातल्यान लोकांचे कश्ट आयकता जाल्यार लोकांनी चार्ज करिना, लोकांच्या गरजां पावता, तांची भेट करता, मोरना वेळार येता, ताका खंयच्या की तास नात. तशें जाल्ल्यान साक्रामेंत बाप्तिस्माक तास ना. बाप्तिस्माक काजारा वेळार मिसाक आनी थोडे भटी लायटांक अशें म्हणून मस्तू लायट घाल जे करंटाचे बील बांदी जाय तशें म्हणून पाद्र्याप थोडे ताकाय निर्दिश्ट फिरगजेच्या आर्थीक परिशदेन निर्धार करचे आमी कितले घालचे म्हणून लोकां कडेन इसारना आमी घालचे ते. पूण मिसाक कितले आमी मिसाच्या पटल्यान कितले आमी कलेक्ट करियेत म्हणून सादारण एका पाद्र्यापाच्या खर्चाच्या लेकार दिसाक म्हळ्यार तो व्हड आदीं तावन कितें आसलें एका सामान्य कुलकाराची एका दिसाची कूल म्हणून एका सामान्य कुलकाराची. आतां आमच्या दिसीन जाल्यार थोड्या तेंपा नुसार पावणशे रुपया आसले, 50 रुपया आसले, 50 रुपया आसले. पावणशे रुपयान आतां कांय जायना एका दिसाचो खर्च, एका जेवणाचो एका दिसा एका मनशाचो जेवणाचो खर्चांनी. तशें आतां आमी सामान्य मिसांक 150 रुपये, मागीर 200 फिक्स्ड जाल्यार मागीर आयताराच्या 300 अशें केल्यात. सकड याजकांच्या रिप्रेझेंटेटिव्ह लागीं इसारन आतां ते केल्ले आसा. तरी पूण जाल्यार आतां 300 रुपयांक कोण कामाक मेळटा, आतां 150 रुपया कोण कामाक मेळटा सगळ्या दिसाक. तशें म्हळ्यार थोडे फटी म्हणचे आसा अरे तुमी हर देवराचे मीस सांगून सगळे दिसा सांबाळ काण घेतात, मीस जावन ते ना ते ही गजल ना एक्चुअली, पूण ते पावंक की पावनात एका मनशाक. तरी एक लोकांक तांकां एक ह्या जागाची सेवा जाय जाल्यार एका ह्या जागाक सांबाळची तांक ही आसूंक जाय. एका ह्या जागा सांबाळची तांक ना जाल्यार ह्या जागाक मिसपान कशें दिवयेत. तशें आसतना खंयच्या एका संगतीक म्हण एटॅच करे एका दळ मिसाक तास नासतनाय आसले आसात ना म्हणून ना ते अशें हाण दितात सांगत हाण घालतात पयशे तुमकां कुशेचें दिया म्हणून दिल्ले दिवचे. थोड्या फिरगजांनी आसात हांगा न्ही मंगळारान न्ही जाल्यार रोमांत हांव आसल्या फिरगजयंत हांवें पळयल्लें आसा. तशें आसतना
आमच्या पवे सभेन सक्रामेंतांक म्हणले मॉल ना, पैसे ना, देवाच्या देण्याक आम्ही कसे मॉल बनचे. जेजू ख्रिस्ताच्या मरण आणि पुनर्जीवनपण संस्कार आम्ही मिसा वेळार भेटयता, ते मॉर्न भेटयता, कालवारीर तसचे आम्ही त्या वेळार निज जाऊन घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड म्हणताना आम्ही सेनेकलांत असचे आणि ताचे मॉल निज जाऊन कळचे कालवारीच्या त्या सक्रिफिसा मारिफात आणि ताणे जीवन जाल्ल्या मारिफात. ताका आम्ही कसे मॉल बांदियेत, ते 150 रुपयांनी या 200 रुपयान 300 रुपयान मॉल बनवू जाता गे, खंडीत जाऊन जायना. तरी ताचो फळ आमकां या जाग मिसा मारिफात आण दिता. तांचो अमरी वियांनी या जागपणा विशान दिवनच्या ताच्या शिक्षणांत बरें करून तो विवर्सिता. या जाग तुका देवाकच आण दिता, जेजो उपरांत या जागच तुका तुका देवाक हाण दिता म्हणून तो सांगता. येवकारिस्तान पवित्र येवकारिस्त आणि थंय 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 येवकारिस्ताची अ जपान जावची उंड आसलो मासाचो कुडको जावन बदलचो आमकां दाखयता, आमकां कोण मेळटा नीज जावन येवकारिस्तांत घे म्हणून. तशें आसतना ह्या संगतीचे आमी नीज मोल समजजय, पयशांनी न्हय, दैवीक भंडार देवान आमकां दिला ते आमी समजजय. सभा एक आवई आवयच्या देण्याक दिताना काही मोल बनवूंक जाता गे, देखून तसले आडाय जाय म्हणल्या खातीर एक जाग वणी दिला. तरी पूण एक रेग्र जाय पडटा थोड्या थोड्या संगतीक, थोड्या पादरापांनी एकल्यान 300 काणोवचे, एकल्यान 500 काणोवचे, एकल्यान 1000 काणोवचे मिसाचे, एकल्यान 2000 काणोवचे, हे खंडीत जावन देवाच्या मनाक आणि पवित्र सभेच्या मनाक खंडीत विरोध ते कितें. देखून आम्ही उणे कितें आम्ही निर्धार केला बिस्पान सांगता मेळून ते मात काणेच जाय. मागीर सडीत काले खर्च आसा जाल्यार ते काल अग्गी म्हणून ताणें विवर्सून सांगायचे लोकांक, वट्टारे ते पैसे बील करचे न्ही, प्रसिद्ध दिवचे न्ही वट्टारे. आनी मुखले सवाल कितें म्हणून सांगला रे, आयले वार आमचे ताका 1 या 2 म्हयन्या भितर अमेरिकांत टेक्सास स्टेटांत टायर म्हणल्यार दिसांत बिस्प जोझेफ स्ट्रिक्टलँड हाका पाप साहेबान ताज्या हुद्द्यातावन वजा केलो काडलो म्हणून आमकां पळोवंक मेळ्ळें, आयकूंक मेळ्ळें. वो बीस साहेब सांगतात काले म्हण सर तो संप्रदाय बद्द म्हणून कितें पवी सभेन संप्रदाय आसा तो ही पाळटालो आनी त्या प्रमाणे आसुल्लो. आनी पाप साहेबान आयल्या वर्षे LGBT हे लिस्बियन आनी त्या उपरांत बायसेक्शुअल गे अँड ट्रान्सजेंडर तांकां समेज तांकी पवी सभेंत अवकाश आसा, तांकांय आसा अवकाश म्हूण ताणें सांगिल्लें. हें बीस साहेबाक तितलें बरें लागूना आनी ते देखून ताणें ह्या विशयांत टिका केली, देखून पयलें ताका रिजायन कर म्हळ्यार ताणें करनासल्या खातीर ताका वजा केलें म्हणून आमकां पळोवंक मेळटा, आयकूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा. सवाल कितें म्हूण सांगल्यार आतां हो बीस साहेब कांय पवी सभेच्या शिकवणेच्या विरोध गेल्लो न्ही, तो म्हणटा खरें म्हूण सांगल्यार हें LGBTक स्थान दिवचें ते एका रितीन घाला म्हणल्यार आमकां दिल्या डेपोजीट ऑफ फेथ कितें आमकां भावार्थ दिल्लो आसा पवी सभेंत शिकोवण दिल्या ताजे विरोध येता. तशें म्हणटा आसतना तो संप्रदाय बद्द आसलो, शिकोवणे प्रमाण आसलो, कित्या खातीर ताका काडिजे आसलो, कांय पाप साहेबा टिका केली, पाप साहेबा बरें लागू ना गी अशें म्हणून म्हणटात, कितें म्हणटा तुमी? जोझफ स्ट्रिक्टलँड टायलर डिएसिस बिस्प टेक्सासांत काडिल्ली गजाल मस्तू खबर जाल्ली गजाल आनी तोय जाल्यार आतां जाल्यार तो त्या विशयांत विवर्सिता, इंटरव्यू दिता, समजयता. पूण नीज जावन म्हाका कित्याक काडलो म्हणून, तुका कित्याक काडलो नीज जावन म्हणल्याक तो कांय सांगूंक वचना. ताका ताचे विशयांत पुराय सोदनांक करूंक तो कितें शिकयता वा कशें ताचें आडाळटें करता त्या विशयान दोगां बिस्पांनी येवन सकड इनवेस्टिगेशन केल्लें आसा, इन्क्वायरी आनी केल्ली आसा. ताचो रिपोर्ट कितें सांगता तेंय आमी नेणा. हय, तशें जाल्यार पवित्र सभेच्या वातिकानांत हांव त्या धाडल्या बिस्पांनी कितें वर्दी दिल्या ताच्या विशयान, ताच्या उपरांत ताका काडलो. ताका काडच्या पयलें तुका रिजायन कर म्हळें, तो रिजायन करूंक तुमी म्हाका जाल्यार काड, हांव रिजायन करिना म्हणल्याक मागीर ताका काडचो पडलो पाप साहेबान. तशें जाल्यार कालेपणी दुसऱ्यो काल्यो संगती आसात गी आमी नेणा. पूण ताच्या शिकोवणेंत तो खंडी सांगता हांव डेपोजीट ऑफ फेथ म्हळ्यार जितें भावार्थाचें भांडार आसा आदीन तावन आयिल्लें तें हांव राखून वरचें काम मात करतां. आतां जें कितें पवित्र पुस्तकांत आनी पवित्र सभेंत आदीन तावन फाताक म्हूण सांगिल्लें आसा, होमोसेक्शुअल सलिंग खाम हें पुराय फाताक म्हणून आसा पवित्र पुस्तकांत, पवित्र सभेन पयलें जावन मानून घेतलां. तस जाल्यार आतां आमी कसो पुरस्कार दिवचो अशें जाल्ल्यान ताचें तें एक ऑब्जेक्शन आसा आनी हेर संगती थोड्यो आसात. पूण पाप साहेब कितें म्हणटा म्हळ्यार तसल्या जोड्यांचें एक वट वा तसलें ओरिएंटेशन वा तसलें तसली वडणी आसल्यांक वडणी
एक फाताक न्ही, पूण जर तर त्या वड नेचर होऊन दोन ती तशें जियेता जाल्यार तें फाताक. तरी पूण ती मनशां आमचोच भाव आनी भयणी, तांकां पवित्र सभेतून भायर घालूंक जायना. तुजो भावाक तुज्या भयणीक असली वड न्ही आसा जाल्यार, वा भाऊ आनी भयण असं जियेतात जाल्यार तांकां घरांतल्यान भायर घालता आमी. खंयची ताका एकच कथ काय आसा, वा थोड्यांक ती जल्मातावनूच वडणी आसा, थोड्या उपरांतल्या परिस्थितीक लागून तशें जाल्यात. आनी ह्या दिसांनी तसो जाल्यार संको चड आसल्या बरी आमकां दिसपट तें दिसून येत. आनी तशें आसतना ती आमची बायो भयणी आमच्यात रक्तमासाची आमच्यात आवय बापायी जल्मारली, तांकां आमी कशें भायर घालचें, पवित्र सभा तांकां भायर घालूंक सांगता, पवित्र सभा आवय म्हणचें कशें तशें जाल्यार. देखून पाप सायबाचें धोरण ऑल इन्क्लुसिव्ह, सगळ्यांक आम्ही लागीं घेजई. ताणी आता जर तू बेसांव मागले तू बेसांव दिनासतना रावशी गी. तांचो एकवट तू सारखो न्ही म्हण सांगशी, ते खासदार न्ही. तरी पूण ती जर तर तुझे कडेन बेसांव मागतीत, म्हाका बेसांव दी म्हण ती जाल्यार, तरी पूण तांकां आमी अवकाश कर निजे शिवाय सस्नाच्या सस्नाक ती काले म्हण खंडनाहार म्हणून भायर घालचें न्ही म्हणून. ही संगत सिनोदच्या वेळार कुटुंबा विशयान जाल्ली, सामान्य सिनोद 2015 त्या वेळार आयिल्ली आसा. थोड्यांनी सांगले आसा आमच्याच घरांत आसा तुम्ही कशें आमी चलचें. जोझफ स्ट्रिकलँडाच्या जिवितांत तो ताणें सांगची शिकवण सकट सूख न्ही, पूण ती कशी आमी आतांच्या काळात समजवयेत, मनशां कडेन आमी कशें चलचें, एक आमचें धोरण, एक तत्व, एक आमचें तत्व. मागीर आनी एक वैयक्तीक तरान सूक केल्ल्या मनशा कडेन पाताक केल्या, ताका सूक केलें, मर्डर केलें जाल्यार आमी त्या मनशाक भितर कशें हाडून येता, हांव ताका सुकोवंक सोडिना हांव न्ही. एक या दुसऱ्या खंयच्याय सुकीन पडलो जाल्यार, या खंयचे व्हड कुन्यो केल्यो आनी कितेंय जालें जाल्यार, ह्या मनशाक आमी फाटी हाडूंक पळयता हांव शिवाय, तसो जीव वांचोवंक, ताका बचाव करूंक पळयता हांव शिवाय, ताका नाश करूंक या ताका सस्ना खाण उडोवंक ते पवित्र सभेचें धोरण न्ही म्हणलें पाप सायबाचें चिंता. पूण हांगासर तशें म्हणून बिस्पू जोझफ संपूर्ण सुकेदार म्हणून कितें जायना, देखून ताका अधिकारांतलो काडला. तशें पूण ताचे बिस्पाची पदवी काडूं ना, ताची वर्द तूं आनी प्रॅक्टीस करूं नजो म्हूण सांगू ना, ताका एक दीस इज दिवं ना, ताका येजोळ कांय काम दिवं ना म्हूण दिसता, एक मिसावन दिवं ना. देखून ताका इल्ले वाऱ्यार आसले ताका बघता, तेन्ना तेणें इंटरव्यूज दितात. पूण आनी की आमकां सकट समजतले म्हणलें सांगूं कसो कित्याक म्हळ्यार, ह्यो प्रो वैयक्तीक संग ती खंडीत जावन पेपरार येवचे ना, न्यूज जावन रिपोर्टार कितें आसा कळना. देखून ताचे विशयान एक तीर्प दिवंक वाकमूल दिवंक सारकें गी सूख गी म्हणलें भोव कस्ट. आयले वार डिसेंबराच्या 18 तारखेर पाप सायबान फिदूच्या सुप्लिकांस म्हणले दस्तावेज दिवन, त्या मारिफात आमी होमोसेक्शुअल जोड्यांक जर तर ती आमचे कडेन बेसांव विचारतात जाल्यार तांकां आमी बेसांव दिवयेत. पूण हें बेसांव दिता आसतना आमी थोड्यो सत्राय सांबाळूंक आसा. ही गरजेन जावं या खंयच्याय पवित्र जाग्यार जावं तें बेसांव दिवचें न्ही. प्रत्येक जावन खंय क्षेत्रांत पुण्यक्षेत्रांत ते येवन इसारतात या इतर वैयक्तीक जाग्यार येवन इसारतात जाल्यार तो वळू देवस्तुतेचें वा कसलीय तसली मुस्तायकी घालन न्ही, आमच्या सामान्य सदांच्या मुस्तायकेर आसल्यानच आमी तांचे पसत मागणें करचें. आनी तांकां एक एकल्याक जण एकल्याक तें बेसांव दिवचें. हें बेसांव तांचो एकवट पवित्र करिना, तें लग्न म्हूण पासारिना, बदलाक तांचे पसत तांच्या समाधाना पसत तांकां बऱ्या भलायके पसत तांकां देवान राखचें पसत आमी मागचें. आनी हें मागणें आमचे काळजांत तावन उमळोन येवचें तसलें जाय जाय, शिवाय खंयच्याय पुस्तकांतलें हें दुळूस तयार केल्लें मागणें म्हणचें न्ही. जें कितें देव आमच्या मतींत घालता त्या मागण्या मारिफात देवान तांकां आशिर्वाद दिवच्याक मागचें. देखून दुसऱ्या दुसऱ्या तरान आशिर्वादान दिवयेत, पूण एक भोव सामान्य आशिर्वाद म्हणून पाप सायबान आमकां सांगून दिलां. फिदूच्या सुप्लिकांस दिल्या उपरांत थोड्या तेंपांत ताचो विवरण घुस्पट आसली सारकी करच्याक पाप सायबान ती समजणी दिल्या. आरबियासो बिसायब आल्दो बेराडी हाणें एक संघ सांगली काले म्हूण सांगल्यार, हें पाश्चात्य देशांनी हॅलोवीन म्हणून संभ्रम सोलसो ह्या आचारण सोलचें पळोवंक मेळटा. ऑक्टोबराच्या 31 तारखेर ह्या सर्व सांता भक्तांचो दीस समेस्त सरल्यांच्या दिसाच्या की एका दिसा पयलें येता. हें ताजें पाटतळ पळयताना काले दिसता की म्हूण सांगल्यार, थोड्या गांवांनी पाश्चात्य गांवच्या
थंयसर हे सरल्यांचे आत्मीय पाटी येतात आणि त्या देखून तांकां आमची ओळख मेळ्ळो म्हणल्या खातीर थोडे मास्क घालतात आणि तांकां परत समाधान करचे तेले परत संगती त्या फाटल्यान दिसतात. देखून बिस्प काल म्हणटा की म्हण सांगल्यार हे आचरण आमच्या क्रिस्तांवांचे न्ही हे. देखून तस जाल्यार आमी आचरण करचे सारकें न्ही म्हणून तो एक उलो दिता. कित्याक म्हणल्यार पाश्चात्य गांवांनी हे चलोवचें पळोवंक मेळटा आचरण करचें. आमच्या गांवांत आयल्यार आमकां थोडे पटी असलीं हेर आचरण केल्लीं पळोवंक मेळटा. आतां ओणम आचरण आसा तें केरळांत पळोवंक गेल्यार सकट धर्माचें पाळटात, पूण ताज्या फाटल्यान आसची काणी पळयल्यार ती एका धर्माची. देव मनीस जावन आयलो आनी ताज्या मागीर थंय आसलो राई तो राक्षसो सैंबासो अशें म्हणोन. आतां हे आमच्या कडेन थोड्या कडेन हांगा इशीन मंगळुरान ती थोड्या कडेन हें फेस्त आचरण केल्लें पळोवंक मेळटा. हें जर तर हॅलोवीन सारकें न्ही जाल्यार हें फेस्त आमी इगर्जांनी गी या आमी बावडत्यांनी आचरण करचें सारकें गी. कित्याक म्हण जाल्यार थोडे बावडते मनीस पळयतात आनी तांकां गोत्ता हें जाता म्हणून. देखून तो व्हळ तांच्या मतींत हें सावलें तें कशें तें सारकें न्ही जालें हें खंय सारकें जाता गी म्हणून. हय, आतां पाश्चात्य गांवांनी हॅलोवीन म्हळ्यार ऑल हॅलोज, हॅलोज म्हळ्यार रत्मे, पवित्र रत्मे ऑर सकड रत्मे, तें फेस्त म्हळ्यार सदांच आमचें नोव्हेंबराचे एक तारखेर करचें. ताच्या उपरांत दोन तारखेर ते यत्मेंत पूण पुलगत्रीन जात असले अत्मे, मरण पावलेले अत्मे, ते पाश्चात्य गांवच्या पवित्र सभान ही दोन फेस्तां आमी करता ती. पूण ताच्या आदल्या सांजेर म्हळ्यार ऑक्टोबराच्या 31 तारखेर हे सरले अत्मे आमकां मेळोवंक येतात. थोड्या घरांनी एक मॅच मांडून दवरतात, पूण म्हळ्यार आमी हे एक पेगन थिंकींग, पेगन म्हळ्यार आमच्या क्रिस्तांव बावर्त न्हय आसल्याचे बावर्ती म्हूण येत ह्या असले एक चिंता ते पवित्र सभेंत करतात. हे पूण हे फेस्त पवित्र सभेचे फेस्त न्ही, हॅलोवीन सेक्युलर फेस्त, पूण लोकांनी भुरग्यांनी प्रत्येक जावन कळले पुराय आनी वडांनी पुराय दुसरे दुसरे मास्क घालन रंग रंगाळ घालन एक भुरग्यांक एक मनोरंजन दिवच्या की चड वापरतात. मागीर दुदी दुदयाक बुराक काण तांचो भितर आसलो बंडू काण ताका दुसरे दुसरे रूप दिवन तातूंत दिवे व्हरून आनी पुराय पेटोवन आनी पुराय करतात. आनी घरा घरांनी भुरग्यांनी हेचे तांकां भुरग्यांक मागीर कँडी दिवची, भुरग्यांक खेळोवचें त्या मारी फातले बरें ड्रेस घालन तांकां एका मनोरंजन असो दीस जावन मागीर कमर्शियलायजेशन जालां मस्तो हॅलोवीन. पूण खंय तावन एक कडेन तावन एक कडेन गेला आनी पेगन वा क्रिस्तांव न्हय आशिल्ल्या संगतीक आनी क्रिस्तांवांच्या संगतीक एका तराचें एक मेळप जालां वर्स जालां तें. पूण तुमी विचारलें सवाल तत् लेखार बिस्पान सांगल्या प्रमाणे ओणम फेस्त करचे सामांगी, मागीर तिसल्यान दिपावळी करचे सामांगी म्हणून निसार येत. दिपावळी तांचे फेस्त आमी कित्याक करीचे म्हणून आमचे फेस्त ती करता ते. आतां क्रिसमस फेस्त चड सगळ्यांनी करतात पूण चड आनी चड कमर्शियलायजेशन जालां जाल्ल्यान. पूण वय नीज जावन पळोवंक गेल्यार ताच्या त्या विष्णूच्या अवतारा पैकी एक अवतारा वामन अवतार, ताणें महाबलीक येवन महाबल आसुरा किंग आसुरा राय ताजे राजवट चलयतलो, पूण तो खोटो राय म्हणून देवानी पुराय निर्धार केलो आनी ताका दवडावच्या पाताळाक लोटचें म्हणून. देखून ताणें एक कुरपा मागली, एक काणीक मागली वर्सांनी एक पावटी पूण हांवें म्हज्या लोकांक भेटच्या खातीर म्हाका सोडी जाय म्हणून. देखून वामनान येवन ताका पाताळाक दाडलो, वर्सा हे पटी तो येता ओणामाचे फेस्तावळ. पूण ओणम फेस्त न्ही जावन पळोवंक गेल्यार आमचे सादारण मोती फेस्त आसल्या बरी ते काल्याचे म्हणटात सगळे घरांचे फेस्त न्ही. ताणें पुरो त्या दीस रांदोयचें जेवण मात जेवचें, नवे नवे फळाचें जेवण जेवचें, मस्तुतराचें ओणम साद्य म्हणटात ते ओणमाचे फेस्त करतात. मागीर ते पूकळम करतात, फुलां करतात. पूण सडावत इगर्जेंत फेस्त म्हणून करिना, इगर्जेंत ताची देवस्तुती ना, ताका देवस्तुती ना. हय, पवित्र सभेन ताका देवस्तुती म्हणून तयार केल्ली ना. हय, तशें जाल्ल्यान ते फेस्त मीस जाल्या उपरांत वचोन इल्लेशें डोल मारन आनी कालेंकन आवाज करन इल्लेशें ताका एक भोंवडावन महाबेली करून वामनान भेटचें आनी ते पुराय काले इल्लेशें नाटकीय रितीन करतात. पूण एक कल्चरल फेस्त म्हणून करता शिवाय ती कोणी करचें तो बावडत पात्य बावडतान पात्य ना. हिंदूंक कांय पात येतात कोण ना,
थोड्याकडे अशा मागण्या विधी करची असतात थोड्याकडे म्हणजे या फेस्ताच्या आदल्या दिसा थोड्याकडे म्हणजे ताज्या उपरांत ताजे व्याख्यान आणि प्रबोध लिहितात पण जाल्या मागण्या विधी करणं ताजी स्टोरी आणि कथा आणि खाणी आणि सांगची असतात थोड्याकडे पण ते इल्ले काही सारखे नाही म्हणून बघता मला तसे त्या लेखार की त्यामुळे आंदोलन आम्ही त्या खाणी एक ती नीज संगत म्हणून सांगले बरं जाय जे की मिथॉलॉजी असा जे पुराण असा या एक खाणये रूपार असले नीज गजल म्हणून सांगू न्हू ताज्या फाटल्यान हे मागण्या विधी सोलोवचे आणि तितले सारखे म्हाका सारखे म्हणून बघना तितले पूण ताचो फाटलो संदेश कितें म्हळ्यार वो राय आसुरा जाल्यार तो बरो राय तो लोकांच्या मोगान भरलेलो राय देखून तो मोग त्या लोकांचो आसलो देखून तो वर्सा वर्सा येता म्हणलो संदेश आसा देखून खोट्यांत बरेपण आसा कोणाक खोटे म्हण लेखतात पळय जाल्यार इल्लें बरेपण आसा आनी तें बरेपण उखल दरसय म्हणलें तांचो ह्या फेस्ताचो संदेश म्हण चिंता हांव आमी कोणाक खोटे म्हण लेखतात संपूर्ण संपूर्ण कोणी खोटे देऊं सरनात इल्लोपणी बरेपण आसा म्हणलें आमी समजून घेवयात आनी देखून ते क्रिस्तावान करचें सामांगी ना गी म्हाका कळीत ना केरळाच्या बिस्पान त्या विशयान कांय स्टेटमेंट दिला गी या लोकांक कांय म्हाका कांय कळीत ना भौशे आसचें ना कित्याक म्हळ्यार तें सगळें एक संप्रदायाचें फेस्त हे कल्चरल फेस्त जाल्ल्यान तेजे विशयान चड चिंतूंक वसोनात म्हण चिंता ओके एक दोन गी तीन म्हयने आदी कोण ना अशें हांवें पळयलें कारण म्हण सांगल्यार बीस साहेब दिवळाक गेलो म्हूण सांगून एक खबर आयकूंक मेळ्ळी आतां बीस साहेब देवळा गेलो पूण काल्या खातीर गेलो ते वचून काले केलें ते मस्त जाणांक कांय गुत्तू ना काले म्हणून आतां ते वाचतना आयकतना थोड्या जाणांक अशें एक साध्य आसा काले म्हूण सांगल्यार खंय बुन्यादी फातर घालतना गी या आनी काल्या की आयुधा पुजा करतना गी अशें ते जाल्यार थोडे हेरांक हे आपयतात आनी ते जाल्यार इसारल्यार ते जाल्यार स्पश्ट आतां तांचे कडेन आसा नातली पूण आतां एका जवळ हें पळयताना म्हळ्यार बी साहेब देवळा गेलो देखून हांवें आपयल्यार कितें प्रोब्लेम समस्या कितें बी साहेब गेला न्ही आमचो म्हणलें एक चिंतप मनशाच्या मतींत आसा सारकें गी हें सूख गी कित्याक म्हण सांगल्यार बी साहेब गेल्या उपरांत आमी कितें केल्यार ओडगी म्हणून एक चिंतप येता देखून हाचे पाटतळ कळ्ळें म्हळ्यार तुमी गेल्यात म्हणून सकाळी उलोवचें आनी मातशें आयकूंक पळोवंक मेळ्ळें पूण फाटलो म्हळ्यार काल्या खातीर गेल्ल्यात तुमी आनी आतां मागीर एक धार्मीक भेट गी ती या सामाजीक भेट गी म्हूण कळ्ळ्यार लोकांच्या मतींत जालो उरलो दुबाव पयस करून उपकारा पडत म्हूण चिंता देवळाचें फेस्त आसलें हांगासर त्या दिसांनी पूण ताच्या फेस्ताच्या पयलें तांचे सुमार दिसांचे संभ्रम आसले म्हाका आपोवणेक आपोवंक आयिल्ले आनी ताणें मातसो तो पटी परतलें ये जय म्हणून दोन पटी येवन हे पटी म्हण ये जय आनी हांवें जावन बिस्प जाल्या उपरांत इद्दुळावन त्या देवळाक गेल्लो ना पांच वर्सांनी इद्दुळावन थंय गेल्लो ना हांवें तें पळोवंक ना हाच्या आदीं पूण एक पटी हो एक बरो अवकास म्हण चिंतून आमचे मदें भाव बांदवपण सोडोवंक गर उपकारा पडटा आनी प्रत्येक जावन आमचे कडे एक आयोग आसा आंतरधर्मी आयोग म्हणून आमी इतर धर्मा कडेन माया मोगान सलजय तें कितें फातयेत ताका आमी रिस्पेक्ट वा गौरव दिवचो आमी कितें फातयेता ताका ती रिस्पेक्ट वा गौरव दिवचय म्हणून तांकां आमी सांगचें देखून ते आपयिल्ल्या वेळार आमी एक निर्दिश्ट काल म्हणत तांतलो व्यत्यास दाखोवन दिजय ती आमी पुजा करूंक वचना तांकां आराधन करचें पुजा करचें तें हांव करूंक वचना हांव येतां हांव तांकां मेळोवंक येतां तांच्या कोण थंय हे आसात तांचे आडळतें सोलोवचे आसात म्हाका कोणें आपयिल्लो मनीस आसा ताका वीश करूंक घेता फेस्ताच्या वेळार जशें आमी जल्मा दिसाक कशें वीश करता तो हिंदू आसूं जावं मुस्लीम जावं कोणाक आमी वीश करता तशें तांच्या फेस्ता वेळार तुका एक तुजे बरे शुभाशय पाठयता म्हणून रोमांत हांव जाल्यार वातिकानांत हांव सिख्खांच्या फेस्ताक हिंदूंच्या फेस्ताक मुस्लिमाच्या फेस्ताक ते हर एका फेस्तांक संदेश धरतात त्या धर्माच्या मनशांक आंतरधर्मीय आयोग आसा वा कावन्सिल डिकॅस्ट्री फॉर इंटरिलिजियस डायलॉग आसा ते वर्सा वर्सा ह्या सगळ्या फेस्तांक एक संदेश धरतात तांकां बरें मागून शुभाशय पाठोवन हांवें पत्रां म्हाका अंतर करूं ना ताच्या बदलाक संदेश वचून थंयच तुमकां हांव बरें मागतां तुमी फेस्त करतात तशें म्हण हांव तांचे देवी आसा हे कोण आसा ताच्या मुखार वचून आज जोडूंक वचून नमस्कार करूंक हाडूंक काय दिवंक हांव कांय
असं ना त्यांच्या ऑफिसात गेलो, त्यांना मेळलो, बसलो त्यांच्या संगात, त्यांच्याकडे उलयलो, असं अर्थ खोणे सुरू केले, खेदाळ सुरू केले, काल म्हणलेली चरित्रा समजून घेतली, त्यांच्या संभ्रम असो त्यांनी लोर सांगलो, सड्ड वेळ काही उलव ना, बसून राहिलं, मागीर हा फाटी आयलो, म्हाका आपयलो मनीस त्या दिस नातुल्लो, ताणें सांगले तो आस्पत्रे गेला हुशार ना म्हणून, तसो आपयलो मनीसय ना, देखून आमी एक डिस्टिंक्शन करी जाय, एक लोकांक वचून भेटचें तांचे, तांकां शुभाशय पाठवचे, आनी एक गजाल तांच्या कितें तांचे देवी आसा, देव आसा, ताणें पतीवची संगत आसा ताका आराधन करचें, त्या आराधनांत हांव मेळोंक ना, आनी आराधनांत आमी जाल्यार इगर्जेन सांगता हांव, आमचो क्रिस्त प्रसाद कॅथोलीक भावार्थ्यांक मात्र हेरांनी तो स्विकार करूंक जायना, देखून तुमी असल्याच जाग्यार वचून मागणें करीत जाय म्हणटा हांव. लोक आसता थंयसर कारकोळ जावं पुरो इतर खंयच्या आमच्या पुण्यक्षेत्रांत आसतात लोकांक आमी एक जागोणी दितात, पूण तांकां येनाका म्हूण आमी सांगना, ती येवन तुमी मागा म्हणटा हांगासर, देखून आमच्या आयोगांत DSS गोवळीक योजनांत एक आयोग आसा आंतरधर्मीय आयोग, त्या आयोगा प्रमाणे आयोगाच्या धोरणा प्रमाणे आमी तांच्या संगात थोडी म्हणी फेस्तांक करी जायी, संतोशान भागीदार जाय जायी, प्रत्येक जाण आतां रमजान जावंक पुरो, दिपावली जावंक पुरो, क्रिसमस जावंक पुरो, क्रिसमसा वेळार आमी तांकां बंधुत्वाक आपयता, रमजाना वेळार ते आमकां आपयतात, पासवर्डच्या वेळार थोडे फावटी आपयतात, या दिपावली वेळार तांचो चड कांय धार्मीक संगतच्या की चड सामाजीक संगत चड उजवाड जावचो, बरेपण उखलून धरचे, या उपास करचो आनी बरेपण भायर हाडचे प्रसंग ती आसताना आमच्या शिकोवणेक इल्लोपणी ताळपडता जाल्ल्यान खंयसर स्पंदन जाता ते उखलंदन बरे आसले उखलंदर जाय, पवी सभेन थंय ह्या दिशेन दिल्ले एक दस्तावेज आसा नोस्त्रा येता ते म्हणून, ह्या दस्तावेजांत वातिकान दुसऱ्या महासभे वेळार दिल्ले ल्हानशें दस्तावेज पूण मस्तू प्रभाव भरीत, तातूंत हर एक धर्माचे बरेपण उखलून दाखयला, इस्लामाचे जावं पुरो, हिंदू धर्माचे जावं पुरो, आनी इतर जुदेवांचे जावं पुरो, त्या धर्माचे बरेपणी उखलून दाखयला, आनी तांचे थंय असले बरेपण दाखोवन ते हेरांच्या आमी खंयसर बरेपण आसा, खंयसर कितें खंय सकट बरेपण आसा आनी खंय सत आसा ते पवी सभा उखलून धरता म्हणून सांगला. तशें आसतना पवी सभेच्या शिकोवणे प्रमाणे लोकांक भेटोवन तांकां बरें मागचें, खंडीत जावन सुख न्हय पूण तांच्या आराधनांत वांटो घेवचे, ते आमच्या बावार्थाक खंडीत जावन हाड वेता आराधनांत, ताका कम्युनिकेशन साखरीस म्हणटा, तांच्या पवी संगतींत आमी मेतेर जायना, भागेली जायना, ती आमच्यान मेतेर जावं नजो म्हणून तांकां सांगता, मागणें करा पूण कुमघार काणू ये नाकात म्हण सांग, देखून ते आमी ताका इल्लोसो गरजेचो जागो करून दवरचोय पडटा, ते तफावत करून कळचे हे धार्मीक विधी, धार्मीक पत्यांनी संगत आणि मागीर शुभाशाही सामाजिक संगत दोन वांटे केले जाल्यार ते त्याला काही समज. निमाणे सवाल गोळी बापानो, आमकां जायते पावटी हे आयको मेळटा, कारण म्हणून सांगल्यार एक्सोर्सिजम प्रेयर ऑफ डिलिव्हरन्स असे आयको मेळटा, त्या मनशाकडे गेल्यार तो डिलिव्हरन्स मागणी करता असे म्हणून, बरं करता तो ताज्याकडे गेला म्हणून, आणि ताज्या मागीर आणि एकलो असं म्हणता, कारण म्हणजे तो एक्सोर्सिजम देवसार लागलो सुटयता असे बरं म्हणून म्हणतात, हे एक्सोर्सिजम आणि ताज्या उपरांत प्रेयर ऑफ डिलिव्हरन्स दोन्ही एकच संगत गी या विंगड विंगड गी म्हणून, आणि एक सवाल केलं म्हणजे हे कोणे करी येता, एक्सोर्सिजम कोणे करी येता, डिलिव्हरन्स कोणे करी येता गी म्हणून, हाका कोणाची परवानगी गरजा गी, या एकल्यान म्हाका ते आसा देणे आसा म्हणून सांगून करी येता गी. आतां देवसार वा खोटी संगत आसा म्हणलें सत पवित्र पुस्तकान जिजून स्वस्त आमकां सांगलां, उगडापे केलां, ताचें रूप खंयचें आसा म्हणून, तो सुरुतावन कुनिगार, तो फुटकिरो, तो फुटींचो बापय अशें म्हणून जिजून सांगलां, आनी तो ताळण्यो तेंचे सावन हाडटा आनी आमकां पातका आवडटा, देवतान पयस व्हरता, आनी तो देवसार लागले मनीस कशें वर्तन करता, त्या आंगार वस्तूर दवरिनात, ते गोरींनी समाधीनी जियेवचे सांकळी असल्यार तुटोवन उडयतात, आनी आपणाक मार करून खाण घेतात, दुसऱ्या दुसऱ्या रितीनी देवसार लागले मनीस आसात. आतां देवसार लागचे म्हळ्यार एक दोन तीन रितीनी देवसार आमकां मनशाक बादा करता, एक आमकां ताळण्यो हाडच्या मारिफात, आनी एक आमकां खळीत नातल्या बरी खली गी फिड आयिल्ल्या बरी खलोगी नस्त जावचे, ऑपरेशन म्हणटा ताका ऑपरेशन, थोडे फावटी समा आसा, थोडे फावटी खालेगी जाता, तशें
आणि एक असा तिसरे पोझेशन, पोझेशन म्हणजे मनशाच्या भीत येऊनच रावता मागीर भर वचना. असल्यो संती पवित्र पुस्तकांत जायत्यो आसात. ताका मनशाच्या आंगा भितर देवसार आसचो, ताणें दुसऱ्या ताळ्यान उलोवचे, या तर जाल्यार मनशांक जेजून गुण केल्ले आसा, तांकां फर्मावन तांकां देवसारा फर्मायल्लें आसा. आतां ती फर्मावची रीत आनी एक मागण्याची रीत, इम्प्रेकेटीव अँड इम्पेरेटीव म्हणून दोन रिती वापरता सडाव देवसार जावणांच्याक. एक ताका फर्मावचें, जेजून ताका फर्मायलें वस निकळ थंड दांपांनी त्या मनशांतल्यान भायर सरून फर्मायता जेजू. आनी एक आमी सोम्या कडेन मागचें, प्रेयर ऑफ डिलिव्हरन्स म्हळ्यार इम्प्रेकेटीव म्हणटात आमी मागचें सोम्या कडेन, हाका बचाव कर, हाका नितळ कर सैतानाच्या दुश्ट शक्तींतल्यान, सर संगतींतल्यान ताका राग म्हणून. आतां फादरापा कडेन वांजेल रजर करून व्हरतात भुरग्यांक आनी वय. तशें आमी कोणीय मागल्यारय नीज जावन पळोवंक गेल्यार खोट्या संगतींक काडूंक बऱ्या आत्म्याच्या बळान आमी करयेत. तशें म्हळ्यार ताच्या खातीर मागयेत, कित्याक म्हळ्यार आमकां पवित्र आत्मो दिला, ताचें एक काल म्हळ्यार प्रेरक आत्म्या पारखूंचें देणें आमकां मेळटा. ओके, न्ही पवित्रात्म्याच्या देण्या पैकी एक विशेष देणें म्हळ्यार प्रेरक आत्म्या पारखूंचें देणें. जेजून वापरली रीत चडावत तांकां फर्मावन दवडावचें न्ही. पूण पवित्र सभा कालें करता, पवित्र सभेंत प्री बॅप्टिजमल एक्झोर्सिजम म्हणून एक आसा. त्या बाप्तिस्मो दिवच्या पयले याचाक एक मागणें करता देवसाराचे दुश्शक्तीचे तुम्ही उडास असा म्हणून. ताच्या उपरांत ते म्हणून जाल्या उपरांत तो जेजूस शिचमण दाखोवच्याक आमी नव्या शिसांचे तेल ताका मागता. देखून ते प्री बॅप्टिजमल एक्झोर्सिजम आमी म्हणतात म्हळ्यार हर एका मनशाक जाचे थंय पवित्रोत्मो आसा, ताका तेल आयला, पवित्र स्नान मेळ्ळा, ताका तो देवाचो भुरगो आनी हो देवाचो भुरगो देवसाराच्या कृत्यांक आपूण पाठ करता म्हणटा. आनी हेरांनी पाठ करूंक ताका धैर्य दिता. आमच्या बोवाळांत आमी पयले सवाली सारचे तेंचे सैतानाक ताच्या करण्याक ताच्या बुलोवण्या तूं पाठ करताय गी म्हणून पळय हांव पाठ करता म्हणटा. आनी जर तर आमी सांगाता मेळून मागलें जाल्यार पवित्र सभेन तशें पवित्र स्नाना वेळार मागता हांव प्री बॅप्टिजमल एक्झोर्सिजम या इतर संगती वेळार. तशें आसताना देवसाराक या देवाच्या विरोधाक दवडावचें काम देवान आमकां दिलां हर एकल्याक. जशें पातकां बुक्सूंचेय आमकां दिलां, तुमी बुक्सिया तुमकां बुक्साणें लाबतले. तशें म्हणून आमचेर आमी सुकलेल्यां बुक्षितां तशें आमची पातकां बुगसू. बुक्सूंचें काम नीज जावन या जाकांक दिलां अधिकृत तरान कुमसारांत. तरी पूण सगळ्यांकी हो एक कायदो बांदता आमी बोक्सोवचे. तशेंच कोट्या संगतींक दवडावंक हर एकल्यांनी मागची गरज आसा, कित्याक म्हळ्यार आमची आत्म्या आमी नितळ सांबाळली जाय. पूण अधिकृत तरान ही पदवी आसची बिस्पांकडे एक्झोर्सिजम करची वा देवसार दवडावचे मागणें करची बिस्पांकडे. आनी ती प्रत्येक जावन तें व्हडलें मेजर एक्झोर्सिजम म्हण आसा. आनी तें मेजर एक्झोर्सिजम करतना ताका बिस्पानन्स करीत वा ताणें डेलिगेट केल्ल्या या जाकान करीत जायत. पूण ताका थोडे क्वॉलिफिकेशन्स आसात. ताणें ताजी नितळ जिणी सांबाळूंक आसा, ताणें धैराधीक जावंक आसा, शाणो आसूंक आसा, हें पात हे संगत देवसार नीज या मतीची पिडा न्हय म्हणलें तजवीज करची तांक आसा जाय. आनी गरजेक मनशास्त्रां कडेन सायकॅट्रिस्टां कडेन ताणें जाय पुरते तांची समजणी घे जायी. वटारे वचून सगळ्यांनी उठल्या बसल्या देवसार पळोवचेय न्हय. तशें आसतना एका मनशाक जाय पुरती जाणवाय समजणी आसूंक जाय. आनी ते देखून बिस्पाच्या तबेन दिला मेजर एक्झोर्सिजम. पण मायनर एक्झोर्सिजम म्हणून एक आसा, या थोडी मागणी आसात दुसऱ्या दुसऱ्या सांतांनी बरयल्ली, लियांव तेराव्यान बरयल्ली मागणी, ते खंयच्या या जाकांनी करयत, या जाकांनी करयत. आनी तशें आसतना जशें पवित्र स्नाना वेळार आसा तसली मागणी या जाकान करयत आनी लोकां वयर मागणेक वांजेल वासून ते मागणें करयत. पूण थोडे लायक कॅरिजमॅटीक या थोडे मनीस आसात ते आपणा कडेन देवसार दवडावची तांक आसा, पदवी आसा म्हण सांगतात. आतां तशें आसतना आमी लिसत राय करीत जाय पडटा. त्या नांवान तो पयशे करची वेवस्था व्याप्त करता जाल्यार आनी तो लोकांक फटयता जाल्यार नीज जावन पवित्र सभेच्या वडिलांक विधेय जावन चलना जाल्यार ते धडसत राय करीत जाय. कित्याक म्हळ्यार अविधेयपण देवसाराचें प्रमुख लक्षण. देखून जर तर पवित्र ताजे ताका दिल्ली
ताका तो आपणा कडेन कितें आमकां देवान दिलां म्हूण सांगता आनी तें म्हजेंच म्हाका कोणें दिवची गरज ना. बिस्पान विचारल्यार तुमी कांय सांगा, बिस्पाडे सांगा, ह्या कोणा कडेन जाय जाल्यार सांगा, हांव कांय कॅर करिना म्हणटा जाल्यार त्या जाला आमकां इल्लोसो दुबाव मारता. हो नीज जावन देवाच्या नांवान काम करता गी, ह्या अविदेय असल्याच्या नांवान काम करता गी. ओके ओके, ती एक सत्राय आमच्या लोकांक सांभाळ जाय. म्हाका गुप्त आमच्या देशेन थोडे आमच्या लोकांक व्हरतात खंय खंय. हांगा बारीकशे एक आमच्या कोडियाळान जाल्लें म्हाका मती म्हाका म्हज्या गमनाक हाडलें. थोडे मनीस आसात ते कितें करतात म्हळ्यार लोकांचे इल्ले कशेर थांबोवंक हळे तूं थंय वस, त्या क्षेत्रा पुण्यक्षेत्रा वस आनी 7 मिसां दी, हांगा वचून 14 मिसां दी, हांगा 21 मिसां दी म्हणून लोकांक पापाच्या लोकांक फटयतात. तांच्या मिसां दिवंक लायतात, मिसां दिवंक लावून ताच्या उपरांत तांकां खंय देवळांक आपोवन व्हरतात, आनी कोणाची पुजा करूंक आपोवन व्हरतात. तुमची पिडा शिडा गूण जायचे जाल्यार तुमी ताचो दोशा काडी जाय आनी हो दोशा काडी जाय म्हणून. आमचेच क्रिस्तांव, आमचेच क्रिस्तांव. आनी लोक ह्या पितीसपणान पडटात आनी आपल्याक पुरो होगडायतात. गडी बऱ्यान जायत पूण उपरांत पूण सो मार आसा पळय. पयल्यांच्या की 7 वांट्यांनी चड म्हळां सोम्यान हे पटी तो गेल्ल्या वरी बघात देखून देखून आमच्या लोकांनी सतराय करी जाय. थोडे कडे फिरगजांनी गेल्ल्या वेळार म्हाका गोळी बेटे गेल्ल्या वेळार सांगतात आमचे थोडे आसात आपणाक एक देवाचे विशेष देणे लाभला म्हणून सांगतात पूण वर्न खंयी तांकां वर्न फडा घालतात. देखून आमच्या लोकांक ही सतराय सांभाळची भोव गरजेची. तुमकां खंयी आमच्या लोकांक खंयी असलें तुमकां भोगता इतलेय मानसीक वखद केल्यार दोतोरान खालें गेल्यार पिडा मेळना आनी खालें भोगता जाल्यार तुमकां मागणें गरज आसा तुमी विघाराक मेळचें, ह्या जाकां मेळचें. मागीर चड थंय व्हडलें मागणें करी जाय जाल्यार ह्या निज जावन थंय भोगता बिस्पाच्या तबेन दिलें जाल्यार व्हेलें जाल्यार बिस्पा कडेन बिस्पान तें मागणें करयात. आमी तो आतां आमच्या भारताच्या बिस्पांनी हे मागणें इंग्लिशांत घालां. आमी कोंकणीन तें तर्जुमो करूं ना पूण इंग्लिशांत आसा, म्हज्या कडेन आसा. ओके, आमी तें मागणें करयेत पूण ताका परची तयाराय वचप कुमसार जायचय, नितळ जिणी सांबाळचय आनी उपास करीचय आनी एक बरी जिणी शिगुणी जिणी जियेल्ल्याक तसल्या ह्या जाकाक आनी तजवीज करची डिसर्नमेंट करच्या एका ह्या जाकाक जाल्यार दिवचे भोव सुप्त. ओके, देखून कोणाय कडेन वचून खंय एक एकलो एकाडे एका एका घरांत वचून तें करता म्हणून लोकांनी वचून भेटचें आनी शिरकोन पडचें खंडीत नजो म्हणून म्हजें म्हाका जाणू सभार संगती आज गोवळी बापांनी आमकां समजणी दिल्या जायत्या संगते विशयान ते आनी ते संगती भोव गरजेचे. हे भावार्था संबंद जाल्ल्यान थोडे पावटी आमकां वाट सुकोवचे संदर्भ आसतात आनी थोडे आमकां तशे वाट सुकोवन व्हरचेय आसतात. आनी ते देखून आज कितें ह्या संवाद कार्यक्रमांत आमकां बिसायबांनी स्पश्टीकरण दिलां, समजणी दिल्या, ती आमी भोव सूक्ष्म रितीन समजून घेवचे आनी तशेंच हेरांकी ती दिवंक प्रयत्न करचे. ह्या संवाद कार्यक्रमांत येवन ह्या 100व्या संवाद कार्यक्रमांत आमकां ही जाणवाई समजणी दिल्ल्या आमच्या गोवळी बापांक तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू बिशप. थँक्यू. देव बरें करूं फादर अनिल. तुमकां समजता की परत ते पोटी देव बरें करूं. समट आणि सावाला. Oh, oh, oh.
दुबाव पोईस करा आणि क्रिस्ती जीवित ग्रेस्त करा।